like, subscribe, and get notified. The All Goa Liquor Traders Association have demanded strict action against about 300 illegal liquor traders, who they alleged are operating along Goa's coastline. They demanded an inquiry into a Haryana-based company taking a license and importing top international brands from Haryana. Due to this, all liquor traders are suffering. They also congratulated the Excise Department for seizing premium liquor worth over 1 crore rupees at Patra Devi checkpost. The liquor traders also demanded protection from harassment by other state police. Which actually the products जे आसा ते Pernod Ricardचे products आसा, Chivas Regal, Glenlivet, Jameson's whiskey, Valentine whiskey, जे ताचे ऑफिशियल डिस्ट्रीब्युटर म्हज्या बरोबर आसा प्रितेश देसाई. गोंयान जर कोण हे शिवाजी रिगल बीन जर विकपाक शकता, ताजो अधिकार फक्त एकाच कंपनीक आसा, ती म्हणटा ती रॉयल लिक्विड, जी आमच्या प्रितेश देसायाच्या ओनरशिपीची आसा. आनी आमकां सुद्दां जर फाल्यां हे ब्रँड्स विकपाक जाय जाल्यार आमी फक्त ताजे कडल्यानूच परचेस करून ते विकपाक शकता. आमकां आनी कोणाच कडल्यान ते घेवन विकपाक मेळना. बट फाटल्या 5 ते 6 वर्सांक आमी पळयता, हरियाणाक रेट कमी असल्या कारणान, चंदीगड सारकिल्या जाग्यान रेट कमी असल्या कारणान हो खुबसो स्टॉक थंयच्यान गोंयान येता. आनी हाजो मोडस ऑपरेंडी म्हणटा तो खुबश्या लोकांनी जे हरियाणाचे चडशे बिलोंग करतात तांच्यांनी कालांगूट, कोलवा, अंजुना ह्या एरियांनी लिजार दुकानां घेतिल्लीं आसा. आनी त्या भागांचो स्टॉक वीच इज अ टोटल लॉस टू द गोवा गव्हर्मेंट हो हाडून ते थंय विकता. हे आमी परत एक्सायजाच्या नजरेत ह्यान पयलीं हाडत आशिल्ले, बट ताचेर कांयच एक्शन जायनाशिल्ली. आज तर एक मोठें कन्सायनमेंट तांच्यांनीच धरलां. हो हाडपाचो अधिकार फक्त प्रितेशाक आसा. ताणें कन्सायनमेंट हाडूंक ना, बट एक हरियाणाची एक व्हडली कंपनी आनी एक जितेंद्र मांद्रेकार म्हणून हाज्या नांवान एक लायसन्स काडला, कसलें वालिना व्हेंचर्स प्रायवेट लिमिटेड म्हणून एक कंपनी फॉर्म केल्या. आनी जितेंद्र मांद्रेकार म्हणून एक शिवोलचो भुरगो, जाचे येदें व्हडलें कन्सायनमेंट हाडपाची कॅपेसिटी ना, हो एक सादो शिवोलचो भुरगो, हाज्या नांवार हे लायसन्स काडला. सो हाजेर प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें म्हणून आमी आज कमिशनराक मेळपाक आयिल्ले. आनी हाजो रूट जो कोण मेन खिलाडी आसा ताका धरून ही हॅज टू बी अरेस्टेड. यूथ ऑफ गोवा आर कन्सर्न. आमी 1 मेक तुमचे कडेन एक विशय हाडिल्लो की आमचो एक गोंयचो तरणाटो भुरगो जो ऑफिशियल लिकर ट्रेडीन इनवॉल्ड आसा, कायद्यान जे कितें रुल्स आसा ते फॉलो करता आनी आपलें एक धाकटें दुकान घेवन म्हापसा त्रास काडटा आनी धंदो करता. तो म्हणटा तो आमचो साईश सावंत. आनी रमेश वायन्स म्हणटा ते वायन शॉप ताजे. गुजरात पुलीस म्हाका दिसता 30 एप्रिलाक आयले आनी ताका उखलून घेवन गेले. 2023 म्हणटा ते इन 2023 गुजराताक खंय एक कसले तरी मॅकडॉल नंबर 1, इम्पिरियल ब्लू आनी RC हे 3 ब्रँड खंय थंय एका मनशा कडल्यान खंय गुजराताक धरिल्ले. म्हजो प्रश्न आसा आज गुजरात पुलिसाक, 2023 जर हो विशय आशिल्लो, 2 वर्सां तुमी खंय न्हिदिल्ले? तुमी एक तरी ताका शोकस नोटीस धाडली? ते म्हणटात जो पळय थंय सांपडला ताणें म्हणटा ताजें नांव दिलां. ताजें नांव दिलां म्हणजे तो विकपाकूच बसला. तो आपले शॉप घेवन थंय कितें भजी वचपाक रावूंक ना. तो लिकर प्रॉडक्ट्स जे आसा, तो एक्सायज पेड, ताजे कडेन ताजी परचेस बिल्स आसा, ताजे परचेस परमिट्स आसा, तो ते विकपाकूच बसला. फाल्यां कस्टमर आमचे कडल्यान जेन्ना घेवन तो फाल्यां कितें भायर व्हरता काय आनी कितें करता, दॅट इज नॉट आवर लुकआउट. वी आर हियर टू सेल द प्रॉडक्ट्स. सो हाजेर आमकां प्रोटेक्शन मेळचें, होय आमी स्ट्रिक्टली आज विशय ऑनरेबल कमिशनरा कडेन घेतिल्लो आसा.